तेंचे खातीर जे आतां एसेंब्ली आमची 19 तारखेर एसेंब्ली चालू जातली त्या पयल्याच दिसाक हांवें कॉलिंग अटेन्शन हाडटलो आमच्या 16 आमदारांची सायन घेवन कॉलिंग अटेन्शन हाडटलो की तांकां जे तांचो डिमांड जे आसात तांकां एक तरी 200 रुपया वयल्यान 5000 पर मंथ करचे असो डिमांड आहा तेंगेलो. दुसरो तांकां जर तुमी लमसम दिवन जर एक बरोबर दितात वन टायम सेटलमेंट जाल्यार ते OTS जर करता वन टायम सेटलमेंटाक तांकां मिनिमम म्हणजे कमीत कमी 5 लाख तरी येवपा जाय असो तेंची तो डिमांड आहा. कित्याक तेंचे आयज इतलीं वर्सां काम केले उपरांत तेंच्या कोस्टाच्या पयशांतल्यान ते डिडक्ट जावन ते पयशे संस्थे कडेन आसात, तांकां दिवपाक कांयच बडन ना. दुसरें म्हळ्यार खंयच्याच गव्हर्मेंटाचें बडन नासतना ते पयशे तांकां दिवपा जातात. आयज आमी ही धरणां केल्या ताका एक रिजन आहा आनी रिजन म्हणल्यार एक अवेरनेस. सगळ्यांक दिसता तारवटी म्हणल्यार बरें हायफाय म्हूण, सगळ्यांक दिसता तारवटी म्हणल्यार बरें जोडटा, बरें मोडटा, बरें गाडी घेता, बरें घर काडटा. ना, आयज जे पळय डिसिजन घेतलां वेलफेअर फंड सोसायटी बॉम्बे हे तारवट्यांगेले पयशे जे आमचे आदले तारवटी आसलेले तेणे 40 वर्स वयल्यान सिरीज केल्या मिनिमम, तेजे रोगत वारोवन तेमी बायल भुरग्यांक आयज पोसल्या. आयज आमचे विडो आहा थोडे तेंचे आयज घोव ना, हे तेंगेले हार्ड अर्न मनी. आनी ह्या मनी म्हणल्यार 1 लाख 2 लाख तसले न्हू, नुसी कडेन क्रोटांनी पयशे आहा, तेका डॉलरान पयशे येता जे तारवट्याचे वेलफेराक. आनी ह्या पयशांचे तेमकां 200 रुपया मेळटाले, हे आमी सदांच झगडटाले वाडोवपाक. पूण आयज तेमी डिसिजन घेतला without telling anybody that we will withdraw आनी एक पारा तुमकां 12,500 दिता म्हूण. सो तेजेर आमचो निशेध आसा, आमी एग्री जायनाय आमी. तेका लागून आमी कितें म्हणटा मिनिमम 5000 करपाचें म्हयन्याक, नाजाल्यार one time settlement should be 5 lakhs. The second thing, आयज आमकां डॉक्युमेंट आहा हे नुसीचेर एक्शन घेवपा जाय. हो document official unclaimed provident fund, एक प्रोविडंट फंड म्हणल्यार 5-6 लाखाचो तारवट्याक मेळटाय. आयज हो 4000 नांवां आहाय, तितून 3000 गोंयकारां गेलीं. 8 लाख, 4 लाख, 3 लाख, 5 लाख ह्या लोकांनी क्लेम केले नाय. आयज हे पयशे इतले वर्सां नुसी कडेन आहाय. हांव म्हणटा हे नुसीन लोकांक कित्याक देराक हाडून पावयले नाय? हे पयशे तेमगेले, हे पयशे तारवट्यांक गेले, ते तुमकां दोन तुमी कितें करताय? नुसी हे व्हडले पयशेकार आनी हे पयशे शीप ओनर आहाय ते तेमकां एवरी मंथ तेंगे पागरांतल्यान काट करताय, शीप ओनर दिता इन डॉलर्स. आयज गोंयांत तरी तुम तरी तेम तरी आयज तुम रस्त्यार घालताय एक पाट काबार करून, we don't agree. आनी आमगे एक आहा, आयज within 3 months time if NUSI don't come and sit down and discuss this issue in Goa, we will stop the NUSI academy in Sukalde. सारकें?